Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. देव जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचो विरोधी कोण आसा जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचो विरोधी कोण आसा जायते पटी आमी आयकला दोन पक्ष आसात म्हण घेन एक देवाचो पक्ष आनी एक देवसराचो पक्ष देवाचो पक्ष सासणाचे जिवीत जोडतले आनी देवसराचो पक्ष सासणाचे ख्यास्त या सासणाचे मरण ताणें जोडतले म्हण घेन देवाचे उतर आमकां सांगता आज आमी जाणा जातले हांव देवाच्या पक्षांत आसून न्ही देवाक वळखून न्ही सासणाचे जिवीत होगडायले एक वर्ग पवित्र पुस्तकांत आसा देवाच्या पक्षांत ती दोन तरांचो वर्ग आसा तातूंत एक वर्ग देवाक वळखून न्ही देवाच्या पक्षांत आसून न्ही सासणाचे जिवीत होगडायले ते कोण म्हूण आमी जाणा जाव्या आनी कित्याक ताणी सासणाचे जिवीत होगडायले ह्या विशयांत मोठ्यान आमी आयकुया जेजू ह्या संवसारांत आसतना जायते पटी ओपारांनी उलयतलो जायते ओपार जेजून सांगला तातूंत एक ओपार जावन आसा धा देड्यांचो ओपार म्हण घेवन तातूंत जेजू धा देड्यांचे ओपार विशीं सांगता तातूंत पांच जाणां बोध आसल्यो पांच जाणां बोध नासल्यो आतां हे देडी म्हणल्यार कोण देडयो म्हणल्यार कोण आतां संवसार दृश्टीन पळोवंक गेल्यार कोणाक कोण अंकवार आसा या कोणाक दादले सांगता संबंद ना ताका देडी म्हणटात ह्या चेड्यांक देडो म्हूण सांगतात त्याच रितीन सर्गी आत्मीक रितीनी देडी म्हणल्यार कोणाक संवसारा सांगता कांय संबंद ना कोण संवसारांतल्यान वेगळे जाला तांकां देडी म्हूण घेवन हांगासर सांगता आतां जाकोबाचे पत्र अवस्थ चार आनी वळ चारां सांगता अविश्वासानो संवसाराचे इश्टागत करचे म्हणल्यार देवाचे दुस्पा जावचे म्हूण तुमी नेणांत घे म्हूण सांगता कोंकणी बायबलांत तशें आसा इंग्लीश बायबलांत थंयसर अविश्वासानो म्हूण ना व्यभिचारानो म्हूण आसा म्हणल्यार कोण संवसारा सांगता इश्टागत करता तांकां पवित्र पुस्तक व्यभिचारी या प्रद्वारी म्हूण सांगता कित्याक एका देवा थंय ताणें संबंद जोडिचे आसले देवा सांगताय संबंद आसूं न्ही संवसारा सांगताय संवसार संबंद जोडलो जाल्यार ताका व्यभिचारी म्हूण सांगता पूण हे धा जेड्यो कोण घे म्हणल्यार ताणें संवसार तावनी वेगळे जाल्ले तांकां संवसार सांगता कांय संबंद नासले आनी ते धाय जाणां होरेताक मेळूंक म्हूण ताणें आयिल्ले वैमो सकाळी होरेताक मेळूंक म्हूण येतात आतां होरेताक मेळूंक येवचे म्हळ्यार जेजो वळखलोच लोक संवसाराक तावन त्याग करना जेजूच्याक येण्याक राखून आसलो आनी हरताक मेळूंक येयल्लो लोक पूण जाल्यार तातूंत पांच देडयो बाकी उरतात तांकां हरताक मेळूंक जायना कित्याक जेजू तांकां बोध नासलेलो देडयो म्हूण सांगतात आतां पळय एक धाकल्याक सांगचे जाल्यार हांगातन गोंयां वचूंक आसा म्हूण चिंत्या आनी आमचे एक बरें कार आसा हांव खाली एक लिटर पेट्रोल घालता आनी गोंया वयता म्हळ्यार जाता गी ह्या हांगातन बेंगलोर वचूंक आसा खाली एक दोन लिटर घालता आनी बेंगलोर हे पावता म्हळ्यार तांकां काल म्हणून तुका बोध आहे सायबा तितले पयसो खाली एक लिटर वचून जाता घेवन घेवन हांगासर पळया हे पांच जाणां बोध नातल्यो देडयो पळया होरेत येता म्हूण सांगला केदार येता म्हूण सांगू ना होरेतान केन्नाय वेळ घडी सांगूंक ना हांव येस टायमार येता या आमकांच वेळार येता म्हूण सांगूं ना आतां हे कोणी मनीस येवन सो आसा आमच्या घरा फाल्यां येता म्हूण सांगला टायम सांगूं नातल्यार अर्थ कितें आमी जागृत आसूंक आसा आनी आयते रावंक आसा डबल अलर्ट म्हूण सांगतात म्हळ्यार चड आमी जागृत आसूंक तो सकाळीं येवंक पुरो फांच्या परत येवंक पुरो मोद्या राती येवंक पुरो केदाळे येवंक पुरो पूण हे पांच बुद्ध नातल्यो कितें करतात दिवे मात्र घेतात पूण तेल घेनात म्हळ्यार अर्थ तांणी आयते नातले टायर नातले आतां जायते पटे आमी सांगले आयकलां जेजूचे दुसरे येणे जाता दुसरे येणे येता केदाळे येता म्हणून आमकां कळीत ना पूण जायतना काल करतात हा जेजू येवंक आनीक वेळ आसा न्ही गी आनीक मन परिवर्तन करिनासतना आनीक बक्षिनासतना आनीक पातकाक पाट करिनासतना एक नंबर ग्रँटेड जावन घेतात म्हळ्यार देवाची दयाळ्याचे बेपारो करनासत देव आमकां बक्षिता न्ही गी देवान सांगला न्ही गी सात पटी न्ही सदाच्या सत्तर पटी बक्षी म्हूण घेवन अशें म्हूण घेवन जायते जाणां आनीक तयारी करनासतना आयते नासतना लोक आसात तेणी देवाच्या पक्षांनी आसात पूण जाल्यारय तयार नात देखूनच हे पांच जाणां बोध नातल्यो तेणी होरताक मातशे भाग होगडायले सासणाचे जिवेत होगडायले एक ओपर अनेक ओपर जावन आसा सर पर्जांची झडती म्हणजे जेजू सांगता तातूंत उजव्याक इल्ले लोक आसता दाव्याकी लोक आसता उजव्याक आसल्यांक ताणें राय सांगता तुमी बापाचे आशिर्वाद जोडले म्हणून तांकां सासणाच्या जिवीताक वतात पूण दाव्याक आसलो लोक ताका राय सांगता हांव भुकेल्लो तुमी खावंक दिवंक ना हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिवंक ना हांव विणगो आसलो परको आसलो पिड्यांत आसलो बंदेंत आसलो पूण तुमी म्हाका आदार दिवंक ना म्हूण सांगता ते लोक सांगता केदाळा स्वामी अशें जाल्लें म्हणटना म्हज्या ती ल्हान भावाक तुमी कितें केले ना ते म्हाकाच तुमी केले ना म्हूण सांगता आतां हांगासर तर राय अशें सांगिना गे तुमी व्यभिचारा धरला तुमी पातका केला तुमी अन्याय केला तुमी मुर्ती पुजा केला अशें कांय सांगिना
हांचे निजा की उणेपण ह्या पाताक कसले जावन आसा. तांणी बरेपण आदर नासले. आतां ह्यो लोक देवाक वळखलोच लोक, हरताक वळखलोच लोक, तांकां पुरो कळीत आसा सारकें कितें वायट कितें, बरें कितें वायट कितें, जिवीत कितें मरण कितें, हर एक तांकां कळीत आसा. उपदेश पाळ नासले लोक आज आमी आयकले. उपदेश पाळल्या वरी सस्तांचे जिवीत ना म्हूण घेवन ताका एक बरें एक घडीत एक गिरेस्तार नटो जेजसाची येता आनी सांगता सस्तांचे जिवीत जोडूंक आमी कितें करीत जाय म्हूण घेवन. जेजू ताका पयलें सांगता उपदेश पाळ म्हूण घेवन. तो सांगता हांव ल्हानपणांतल्यानच उपदेश पाळ नासा म्हूण घेवन. तरी जेजू सांगता एक उणें आसा, तुजें कितें आस्त बदीक आसा पुरो वीक आनी म्हजो पाटलो कर म्हूण सांगता. म्हळ्यार बरेंपण आदर म्हूण सांगता. तुजें जें आसा कितें आसा पळय तें दुबळ्या टायंक तूं वांटून दी आनी बरेंपण आदर. ताका उपदेश पाळ्ळे न्ही की पुरो म्हूण सांगिना आनी की बरेंपण आदरूंक आसा. देखूनच खाली उपदेश हांव पाळटा रेतीरेक येता म्हळ्यार जायना, त्या प्रमाणे आमी बरेंपणी आदरूंक जायची. देखूनच जेजून आनी एक कडेन सांगलां कोणाक सडीत दिला ताजे लेगीत सडीतच विसरतले म्हूण घेवन. कोणाक कांय दिवं ना ताजे लेगीत कांय विसारूंक वचना देव. कोणाक दिला तांकां मात्र विसारतले. देखूनच पळया आतां जायते जाणां ते एक सोरांचे एक दृश्टांत घेता. तो एकलो सोर आसता जेजूच्या उजव्याक, आपल्या निमाणे घडये तो दया मागता आनी बचाव जाता. आतां त्या सोराक कितलो वेळ मेळ्ळो आपणासो आत्म बचाव करूंक? एक अर्दे वर या एक वर मेळ्ळें आसूंक पुरो, इतलेंच. खाली अर्दे वरान तो जेजस स्वामी सडोंदर म्हूण वळखता, दया मागता आनी तो सस्तांच्या जिवितांत भितर वता. ताका मेळ्ळो खाली अर्दे वर मात्र. आमकां कितलें वर मेळ्ळां? कितले वर्सां जावन आमी आयकून आसात? जायते जाणां रेकॉर्ड सांगता, हांव 10 वर्सां जावन येवन आसा, 15 वर्सां जावन येवन आसा, 20 वर्सां जावन येवन आसा. ओके बरेंच, पूण इतले वर्सां रावन कितें केलां? कितले आमी बरेंपण आदरला? कितले आमी हेरांक ह्या देवाचे सुवातेक आमी आदार दिला? ह्या देवाच्या कामांत आमी भागीदार जाला ते देव आमचे लेगीत विचारता. खाली आमी रेतीरे केला न्ही गी, 2 पटी येयला न्ही गी, सेवा दिला न्ही गी, काणेक दिला पावना आनी की बरेंपण आदर येजी म्हण घेन. पूण हो हांगासर लोक कितें जाता म्हणल्यार तांणी बरेंपण आदरूंक सुकतात. तांकां बरेंपणा विशीं बरें कळीत आसा पूण तांणी आदरूंक सुकतात. देखूनच तांचो निमाणे सांगता आमी आयकवया. जाल्यार मातेचो वांजेल आवासवर 25:40 आनी सो सांगता, आनी हे वेतले सस्नाचे ख्यास्तीक पूण भाग्यवंत वेतले सस्नाच्या जिवितांत. आनी देवाक वळखुनी सस्नाच्या ख्यास्तीक गेले म्हण घेन देवाचे उतर हांगासर सांगता. आतां देव आसा पळय कोणाक दिला पळय तांचे लेगीत मात्र विसरता, कोणाक दिवं ना तांचे लेगीत विसरिना. हाका अनेक बरो एक वापर जावन आसा. तेग नवकाराचे तेग साकरांचे वापर. तांतून एक धनी आसता, एकल्याक 5 देणे दिता आनी एकल्याक 2 दिता आनी एकल्याक 1 देणे दिता. आतां 5 तालेंत जोडलेले आनी 5 जोडता, 2 आसलो आनीकय 2 जोडता, 1 आसलो तो पूर्ण दवरता. आतां धनी ताका ताजी झर्ती करतना येता लेगीत लेख विसरतना ताका कितें म्हूण विचारता? कित्याक तुवें पूर्ण दवरलें? कित्याक तुवें वहिवाटाक घालूं न्हय म्हूण घेवन? आतां हे निजाकी हे तालेंत म्हणल्यार कितें? कोरिंथकारांक बरयल्ले 1 पत्र 10:12 विविध आत्मीक देणी म्हण आसा. तांतून पवित्रात्म्याची 9 देणये विशीं बरयला. आतां केवल ते देणे मात्र हे तालेंत म्हूण न्हय. जेजू आमकां सर्वांक एक देणें आसा म्हूण सांगता. मातेच्या वांजेलांत 5:14 सांगता, तुमी संवसाराचो उजवाड म्हूण घेवन. जेजू सर्वांकी सांगता, जेजू वळखला सर्वांकी सांगता तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणून. आतां हो उजवाड आमी खंयतान जोडलो? कोरिंथकारांत बरयल्ले 2 पत्रांत 4:4 सांगता सुवार्थेचो उजवाड म्हणून थंयसर आसा. सुवार्थेंत आसा उजवाड. इतले वर्सां आमी सुवार्थ आयकून आयकून हो उजवाड आमी त्या सुवार्थेतान जोडला. कित्या खातीर जोडला? ते पूर्ण दवरचे खातीर गी न्हय. मुखार सांगता दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपून उरना, कोणीय मनीस दिवो पेटोवन कळशे बंद दवरिना, बगर घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटन दवरता. हेरांक तो उजवाड दिवचे खातीर, हेरांक तो उजवाड जावचे खातीर म्हूण घेवन तो उजवाड आमकां मेळ्ळा. लिपून दवरूंक खातीर ह्या खाट्या बंद दवरचे खातीर न्ही. बगर पूण सबार जाण कितें करता? तांकां उजवाड आसल्यार लिपून दवरतात, ह्या खाटे पर्यंत दवरतात, तांचे भितरच दवरतात. ह्या एक साकरान केल्या पळय पूर्ण दवरल्या बरी. पूण निजा की तो उजवाड आमकां मेळ्ळें कित्याक म्हळ्यार तुमचो उजवाड मनशा मुखार पजळू आनी तो तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सगळ्यांच्या बापाक महिमा दिवं. हांगा पत्त्या सांगता बऱ्यो करण्यो म्हण घेवन तुमचे थंय असलो उजवाड मनशा मुखार पजळचे म्हण घेवन. आतां हे मनीस कोण? कोणा मुखार हो उजवाड आमी पजळ अशें करीचे? जेजू कडेन सांगता दुकरा मुखार तुमी मोतये घालूंक वचनाका म्हण घेवन. जबरदस्ती देवाचे कोणाकय दिवंक वचनाचो. तशें करून जायते जाणां विरोध पूण ह्या मार खावन येतात. तशें करूंक जेजो खंयसरी सांगना. कोणाक देवाचे उतर दिवचे म्हण घेवन तेय देवाचे उतर सांगता लोकाच्या वांजेल्यांत 4:18 सांगता
देव असो प्रेरकत्म मुजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला बंदन तसलेल्यांक सुटका कुर्ड्यांक दिश्ट दणसतल्यांक सवकासाय बसोवंक आतां हांगासर पळया कोण एक दुर्बळी मागीर बंदन तसलेली कुर्डे आनी जायते जाणा पिडेंत असले आदार नसलेले धैर्य सांडलेले या सलवल्ले या ददेस्पर जाल्ले जायते लोक आसात आतां हे लोक आमचे भोंवतणी आसूं की पुरो कित्याक म्हळ्यार पळय देवान आमकां विसूंक करतना एकत्र गांवांतान एकत्र फ्रिगाजीतान विसूंक काडला की ना आमकां पळय एक एक गांवांतान दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांतान आमी येता आमच्या आमच्या समाजांत आमच्या आमच्या वाड्यांनी फ्रिगाजांनी आमच्या चरित्रची ती गडी ते वेळ तो काळ हर एक देवानच निश्चित केला म्हणटा दमदूच्या कृत्यांत आमी जायत्या दुसऱ्या दुसऱ्या शारांतून दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांतान आमकां आमकां आपोवणें दिलां कित्याक म्हळ्यार आमच्या आमच्या गांवांनी आमच्या आमच्या घरांनी आमच्या आमच्या समाजांत ह्या वाड्यांत ह्या फिरगाजेंत आमी उजवाड जावन जेवचे खातीर आमकां म्हणलो उजवाड आतां उजवाड म्हणटना हेरांक एक एक बरें एक उतर सांगला रे पुरो बुजवणाची उतर दिला रे पुरो या एक भोगशिला रे पुरो एक बरी करणी आदला रे पुरो एक मोगाचे एक उतर उलोवन ह्या देवाची ओळख दिला रे पुरो इतले केल्यार पावता पूण सभा जाणां कितें करतात इतले कळीत आसून न्ही ते लिपोवन दवरतात देखूनच ताका ते साकराची झडती जाता आनी ताका ते लेगीत आसले ते तालेंत करता आनी ताका काळोखांत उडयता म्हणून सांगता ताका तालेंत आसून न्ही ते पाटी घेतात आनी ताका सासणाच्या ख्यास्तींत उडयलें म्हणून घेवन देवाक वळखलेच ते लोक तांकां तालेंत आसून न्ही तांणी पूर्ण दवरले देखून देव ह्या पर म्हणून तांचे झडती करता आतां अनेक ओपर जावन आसा हे गांवांत एक धनी आसलो आनी त्या धनयाक एक पूत आसलो एकलोच पूत त्या पुताक लग्न आसलें ते लग्नाच्या हाका आपोणेक आपोणें दिवंक जायत्या ताज्या सयऱ्यांक इश्टांक आनी ताका वळखल्ल्यांक तो आपोणें दिवंक म्हणून घेवन सेवकांक धरता आनी लग्न असो दीस येता न्हय परत्यान त्या सेवकांक धरता आनी सांगता जेवण तयार आसा तुमी सकाळ येया आनी त्या जेवणांत भागीदार जाया म्हणून सांगतात पूण तो लोक येवंक आयकना ताणें निबा दिवन पुरो सुकून घेतात पूण त्या वेळार तो धनी कितें करता आनीकय जायते साकरांक धरता आनी सांगता राजरस्त्यांनी वसा तुमकां कोण म्हणटा तांकां सांगता की आपूण हाडा म्हूण घेवन थोंट्यांक की भेऱ्यांक की कोड्यांक की दुबळ्यांक की कोण म्हणलें की नासतना सांगता की आपूण हाड आनी सकट ह्या मटवसरांत येजे म्हूण सांगता आनी जायते लोक त्या जेवणांत येतात जायते लोक येतात आनी सगळे मटवसर भरून येता त्या वेळार ते धनयाक एक आशा जाता आपल्या सयऱ्यांक पळोवचे खातीर तो आपल्या सयऱ्यांक पळोवंक म्हूण घेवन त्या मटवांत रिकता त्या वेळार कितें येता पळया मातेवाचे वांचलांत अवसर 22 आनी ओळ 11 तावन सयऱ्यांक पळोवंक राय मटवाक आयलो आनी थंय लग्नाचे नेसून नेसनांतल्या एकल्याकडेन देखलो हांगासर सांगता लग्नाचे नेसणांतलो एकलो थंयसर बसून आसलो म्हणजे आतां हे लग्नाचें नेसण म्हणलां कितें हें आमकां समजाचें जाल्यार रेवलेशनाक आमी वसाची अवसर 19 आनी ओळ 8 सांगता नाजूक सणाची झळझळी धवी नेसोवन तिका घालूंक दिल्या ती नेसण म्हणल्यार देवाच्या लोकाच्यो शेगणी करण्यो ते नेसण जावन आसा देवाच्या लोकाचे शेगणी करण्यो आतां पळया मोगाचें न्हू हे ओपार आमकां कळीत आसा पयल्ले आपोवण दिल्लो लोक कोण जावन आसा ते सकाळी अब्रामाचे कुळेचे इज्रायल लोक जावन आसा तांचे सांगात एक संबंद आसलो एक सल्लो आसलो त्या देखून देवान तांकां विसून काडलो तेणी देवाक विश्वास रावूंक ना देखून देवान तांकां सोडला पूण परमनंट सोडूं ना पूण थोड्या काळा सोडला आनी हेर जाते ज्यांकडे विसरून काडला आतां हेर जातीचे कोण जावन आसात आमी सकाळी हेर जातीचे आमकां आमचे मालगाड्याक ह्या पुर्वज सांगता देवा सांगता सल्लो नातलो आमी सकाळी तेणी तिरस्कार केले देखून देवान आमकां स्विकार केला आतां आमकां स्विकार केला मात न्ही आमची पातका बोगशिला आमी कसले अंधकारांत आसले कसले एक खोटेपणांत आसले आमी उडास करया कसले कसले पातकां आमी करनासले आमचे तांबडे तांबडे जाल्ली पातकां जाण्यान हिमा बरी धवी केला रक्तवणाची पातकां जाण्यान आमची हिमा बरी कापसां बरी धवी केला मात्र ताच्या पुताच्या रक्ताच्या वर्णा वरवीं आमकां नितीवंशांचे भाग ताणें आमकां फावो केला आमी नितीवण न्ही आमचे कारण्यावरी आमी नितीवण न्ही बगर आमकां ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तावरी आमकां नितीवंशांचे एक नितीवण म्हूण थारायला कशें पळय क्रिस्ताक ताणें पातकां करूंक ना ताका अपराधी म्हूण थारायिल्ले आमच्या खातीर ताणें तो पातकी न्ही अपराधी न्ही तशेंच आमकां देवान नितीवण म्हूण थारायला कित्या खातीर हे सकट देवान कित्या खातीर केला आमी शाणी बद्दल कितें सांगता न्हय ते कांतर फावोने हांव फावोने येंग सोम्या तुजे लागी निजा की आमी फावो गी देवाक वळखूंक ताज्या पांयतळे येवंक जाल्यार फावो नातले आमकां फावो जायशें केला उपकारा पडनातले आमकां उपकारा पडाशें केला अयोग्य जावन आसले आमी आमकां योग्य जायशें केला कित्या खातीर केला
हांगा सारा मेळटले शेगवणी कर्ण करचे खातीर बरे आदारचे खातीर. आमी इतले परत के आमी इतले परत देवान बऱ्यांतले बरे जोडला उपरांत आमी आनी की तेस खोटेपणांत पातकांत पळय हांगासर ताका आपणें दिला जाल्यार ताका लग्नाचें एक नेसण नेसय जें म्हूण घेवन बरें कर्ण आदार जे आदार जे म्हूण ताका कळीत ना तो तशेंच येता. आनी ताका बी निमाणें कितें येता अवसर तेरान सांगता तवळ रायान साकरांक सांगले ताजे हात पांय बांदून ताका भायल्या काळोखांत उडया थंय जातले रडणे आनी दान किरणी. हांगासर पळया ताका आपणें दिल्ल्या उपरांत ते आपणें स्विकार केल्या उपरांत ताणें ते सर्गींचें राज्य ह्या सर्गींचें जेवण ताणें होगडायल्लें आनी ताका निमाणें गत जाली सस्नाचे बिडार. आतां इतले ओपर आमी आयकले तीन ओपर आमी आयकले देवाचे पक्षांत आसले लोक जायते पटी सुकून पडला म्हूण घेवन आमी आयकले. आतां अशें कित्याक घडलें हाका कारण कितें आसूंक पुरो. आतां आमी सांगूंक पुरो मनीस आसकत न्ही गी पातकी न्ही गी ना समजणेचो न्हय गी होय मनीस अस्कत होय ना समजणेचो होय पूण तो अस्कत कित्याक ना समजणे कित्याक. आतां पळयात देवान जेजू तेणें एक आमकां एक बरें एक भासोणें आमकां दिलां अंतीम कळार अशें हांव करतलो म्हूण सांगलां. कितें तें पळय तें मातशें जाणें वय मू कोण जेजूक वळखला या जेजस सोमी म्हूण घेवन आपल्या काळजांतान सत मानता जेजस आमचो सडवणदार ताजे भायर दुसरी आमकां वाट ना दुसरी भायर ताजे भायर कसली सडवण ना म्हूण कोण सत मानता हे हर एक उतर पवित्रत्मा वरवीं येवनची उतां जावन आसा. कित्याक पवित्रत्मो केवल जेजूक मात्र साक्ष दिता जेजू बी देव आनी कोण बी देव ह्या मनशान केल्ले देवी देव धर्मी आमकां वाट दाखयता अशें पळय चिंतून नासले घुसपळ गोंदळ करनासले ते पवित्रत्मा वरवीं येयल्ले न्हय. एक उतर आमी आयकुया कोरीत गाणें बरयल्ले पयल्या पात्रांत अवसूत 12 आनी ओळ 3 सांगता त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणीय मनीस जेजू शिराप पडलो म्हणना तेच परी पवित्रात्म्याच्या प्रभावा विणे कोणीय मनीस जेजस समी म्हूण सांगूंक शकना. जर तर जेजस समी म्हूण आमी सत आमी सत मानता जाल्यार आनी काळजांतान आमी उसरता जाल्यार आमचे थंय पवित्रात्म आसा म्हूण घेवन. आतां ह्या लोकांक की पवित्रात्म मेळ्ळलो तरी हो पवित्रात्म तांकां कित्याक जागृताय दिवंक ना कित्याक तांकां तयार करूंक ना कित्याक तांकां बरें करण्यो ह्या शेगणी करण्यो आदारूंक तांकां प्रेरण दिवंक ना कित्या खातीर अशें जालें हाका कारण जायते आसत पूण केवल दोन कारणां हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक जावन आसा आमचे विपरीत उलोवणें आनी एक जावन आसा आमची इश्टागत ह्या दोन कारणां हांव तुमच्या मुखार दवरता. आतां पळय आमचें उलोवणें कितलें जालां म्हूण घेवन एक पटी आमी चिंतूं पळय आमी सगळो दीस आमी उलयता हर एक उतर ते उपकाराक पडटा गी हर एक उतरा वरवीं तातूंत एक देवाक महिमा जाता गी कितले गी गर्द नातलो विशय आमी उलयता जाल्यार तुमच्या मोबायलांत एक पळय चेक करून पळया तुमी कितलो वेळ लोकां लेगीत उलयतात आनी कितले ते उतर उपकाराक पडटा गी म्हूण चिंतून पळया कित्याक उपकाराक पडनातले उतरा वरवीं पाड उतरा वरवीं व्यर्थ उतरा वरवीं पळयतात मातशें मन दुखता म्हणटा देवाचे उतर एफएस करूंक बरयल्ले पत्र आनी अवसर 4 आनी ओळ 29 सांगता पाड उतर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं उपकाराक पडटा ते आनी सार्थक जाता ते उलोवणें मात्र उलया अशें आयकल्यांक ते बऱ्याक पडटले देवाच्या पवित्रात्म्याचें मन तुमी दुखें नाकात असले उलोवणें वरवीं देवाचे पवित्रात्म देवाच्या आत्म्याचें मन दुखता म्हूण सांगता आनी जेन्ना देवाच्या आत्म्याक दुखता तो आमचें उलोवचें बंद करता. पवित्रात्मो जायते पटी आमचे लेगीत उलयता आनीक ओळ आमी आयकुया किर्तनाच्या बुकांत अवसर 60 आनी 2 आनी ओळ 11 देव एक पटी उलयलो दोन पटी हांवें हे आयकले देव एक पटी उलयलो दोन पटी हांवें हे आयकले एक पटी उलयलो पूण म्हाका दोन पटी आयकले म्हणटा कशें तें एक दोन पटी आयकूंचें. आतां शिकवणदारा मारिफत पवित्रात्मा उलयता म्हणून आमी सकाळीं जाणा एक शिकवणदारा मारिफत पवित्रात्मा आमचे लेगीत उलयता ते आमकां दोन पटी कशें आयकता एक शिकवणदारा मारिफत उलयल्ले आमकां आयकता ते एक पटी जाले दुसरे पटी केदना म्हळ्यार आयकले ते आमी उतर आमी मनन करता नियळ करता या शांत जावन त्या विशीं आमी ध्यान करता त्या पवित्रात्म आमकां आनीकय जायती गूट जायते मिस्तेर तो आमकां उगडापे करता. पयले शिकवणदारा मारिफत आमचे लेगीत जराल रितीन उलयता सकटां लेगीत उलयता पूण अनेक वेळ येता जेन्ना आमी शांत जाता केदना आमी पवित्रात्म्याक वेळ दिता तेन्ना पवित्रात्म केवल वैयक्तीक रितीन उलयता
ते उलोवणें त्या उलोवण्यांत आमचें जायतें कितें आमचें थंय कितें उणेंपण आसा कितें आमचें थंय नाका जाल्लें आसा तें हर एक सणांक पवित्रात्मा आमकां आदार दिता. पूण आतां कित्याक लागीं म्हणल्यार आमकां तो वेळ दिवंक जायते लोकां लागीं वेळ ना जाला कित्याक उलोवणें जायतें जालां म्हणल्यार संवसारीक गजाल्यो ह्या पाड पडलेले उतर ह्या सार्थक जाणांतले उतर व्यर्थ उलोवणें ह्या वरवीं पवित्रात्म्याक आमी वेळ दिनाव आनी असले जागृत काय दिवचो वेळ येतना पवित्रात्मो शांत जाता आनी अशें केल्ले वरी पवित्रात्म्याचें मोन दुखता. मात्र न्ही थंयसर मुखार आनी कितें सांगता एफ एस गरम बरले पत्रांत आस अवसो 4:30 सांगता देवाच्या पवित्रात्म्याचें मोन तुमी दुखय नाकात कित्याक आमकां सुटको दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळी जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरी देवान तुमचे वयर मोर मारला. आतां जर्तेच्या दिसा ह्यो पवित्रात्मो आपणासो म्हूण घेवन साक्ष दिवचे खातीर ह्यो पवित्रात्मो आमकां दिला देवानच आमकां दिला ह्यो आपणासो म्हूण साक्ष दिवचे खातीर. पूण जेन्ना आमी पवित्रात्म्याक आमी वळखना तेन्ना पवित्रात्म्या सांगता हांव एका वळखना. देखून तुमी आनी कडेन जेजून सांगले तुमी आयकलां म्हाका सोम्या सोम्या म्हणटले सकाळी सर्गेंच्या राज्यांत भितर रिक्षनात म्हूण घेवन आनी निमाणें सांगता हांव तुमकां वळखासतना कित्याक वळखना कित्याक म्हणल्यार पवित्रात्म्यान आमकां वळखूंक ना. पूण जेन्ना आमी पवित्रात्म्याक आमी वेळ दिता ताका आमी आयकता आमची पातकी जेणी सांडता आनी तयार आमी तयार जाता आयती जाता तेन्ना पवित्रात्मो हो मुजो म्हूण घेवन साक्ष दिता. आतां तुमी पळया लायब्ररी तुमी पळयला गी जायते लायब्ररी आसा न्ही गी लायब्ररींत एक बोर्ड आसता तुमी वाचला गी सायलेंट प्लेस म्हूण घेवन निशब्द म्हूण घेवन आसतात कित्याक थंयसर कोणी वाचते आसा या कोणी जाणवे जोडते आसा. जर तर एक संवसारी जाणवे जोडूंक असले एक शिस्त आनी पाळतो जाल्यार आमी सर्गींची जाणवे जोडूंक कितले शिस्त आमी पळोवंक जायची कितले आमी शांत रावंक जायची. आतां पळय हांव इतलें उलयता आसा तुमचे लेगीत या हाचे पयलीं हांवें उलयलां एक खंयचे म्हजे जाणवे वरी उलयलो न्ही हांवेंच बायबल कोर्स करून या सगळे रात ध्यान करून घेवन याद्याय वाचून घेवन हांवेंच घडलेली उतरां न्ही केन्ना हांव पवित्रात्म्याक हांवें वेळ दिला पवित्रात्म्या आमचे म्हज्या मतींत घाल्ले ती उतरां तेच हांव तुमचे उलोवनात आसा. जेन्ना आमी ताका वेळ आमी दिता तेन्ना पवित्रात्मा आमकां परतें तें उतर आमकां उडासाक हाडशें करता आनी आमकां कितें बदलूंक आसा तें आमचें थंय बदलोवन हाडूंक की पवित्रात्मा आमकां प्रेरण दिता. तेच प्रकार दुसरें हांवें सांगलें इश्टागत म्हूण घेवन. आतां पयलें एक सवाल इश्टागत करचें सारकी गी सूख इश्टागत करीत गी भावार्थी लोकान करीत न्ही गी कित्याक जेजो की एक बरो एक इश्ट आसलो लाजरस नांवाचो जेजोचे इश्ट आसले. आतां इश्टागतीन ते जायते एक हे आसा कॅटेगरी आसा आमी सांगता स्कूल फ्रेंड्स चायल्डहूड फ्रेंड्स मागीर कितें जालें कॉलेज फ्रेंड्स ऑफीस फ्रेंड्स एरिया फ्रेंड्स आनी थोड्यांक सोशल मिडिया फ्रेंड्स आसा बार फ्रेंड्स आसा स्मोकींग फ्रेंड्स आसा अशे वायट सांगत ते जायते लोकांक आसात. तशेंच सांव पावलो की एक फ्रेंड एक इश्ट आसलो तो इश्ट कोण म्हूण आमी आयकुया रोमागारांक बरयल्लें पत्र अवसर 16:8 सांगता सोम्या थंय म्हजो इश्ट जावन आसल्या अंप्लियाताक म्हजो नामन एक अंप्लियात म्हूण एकलो सोम्या थंय म्हजो इश्ट म्हूण घेवन तो सांगता ताका एक इश्ट आसलो पूण कोण तो सोम्या थंय तो इश्ट. आतां सोम्या थंय इश्ट म्हणल्यार कितें कशें तें आतां हांगासर कोणी तुमकां इश्ट जातात इश्टीण जातात ते सोम्या थंय इश्ट गी हांगासर तुमी इश्टागत करून घेवन न्ही संवसारी उलोवणें उलयल्यार ह्या गर्जनांतल्यो खबऱ्यो या चाड्यो आनी कितें झरती निंदा अशें परत केल्यार ते सोम्या थंय इश्ट जाला बरी गी ना अशें केल्या वरी सोम्या थंय इश्ट म्हणणें सोम्या थंय इश्ट म्हणल्यार कोण कोण सोम्या विशयांत उलयता कोण सोम्याक साक्ष दिता कोण देवाच्या उतरा विशयांत उलयता तो जावन आसा सोम्या थंय. आतां एक इश्टागत्ते वरी तुमकां कोण इश्ट आसा जाल्यार तुमी एक पाटी पळोवया तुमचे इश्टागत्ते वरी तुमचो भावार्थ सर्ती आसा गी या तुमचो भावार्थ देसवड जाती आसा गी तुमचे इश्टागत्ते वरी तुमकां देवाक महिमा दिती आसात गी या पातका जाती आसा गी तातूंत आमकां कळटा हो बरो इश्ट गी या वायट इश्ट गी म्हूण घेवन आनी इश्टागतेन अनेक एक मारेकार विशय कितें घे म्हणल्यार इश्टागतेन कितें जाता गे म्हणल्यार म्हजे अभिप्राय आनी म्हज्या इश्टाचे अभिप्राय एक जायशें करता म्हजें चिंतप आनी इश्टाचें चिंतप एक जायशें करता हें मस्त मारेकार आनी जर तर तें म्हजें चिंतप म्हजे अभिप्राय देवाच्या उतरा विरोध आसा जाल्यार हातूंत कितें जाता एक आत्मो हांवें पाड केला बरी या नाश केला बरी जाता कित्याक म्हजेच हांव आतां पळय आतां हांगासर तावन जायते लोक सोडून गेले तांणी एकलेच गेले गी थंय सांगता तांचे इश्टांक आपण व्हरूं ना गी आं कित्याक म्हळ्यार तांचे अभिप्राय एक जाल्ली आतां सरकारी तशेंच जाल्लें लुसिफर एकलोच भायर येयलो गी ना तशें दुतांकी ताणें भायर हाडयलें कित्याक तांकां सकटांक की देवाच्या विरोधी जावन ताणें उबो केल्ले हे सकाळी एका मनाचें जाल्लें देखून वायट करण एका मनाचें जाल्लें देखून हे इश्टागते वरवीं जायते एक नाश जावन आसा. देखून आमी आयकले देवाच्या पक्षांत आसुनी जायते लोक अशे
देवाचे राज होगडले असत खंच्या कारणा खातीर होगडले असत म्हणून आम्ही ऐकले. देखूनच देवाच्या एकवटान असला मात्र पावना त्या प्रमाणे आम्ही जिणे जिवंक आसा. देखूनच आम्ही सांगता न्ही की आम्ही क्रिस्तांव क्रिस्तांव निजा की क्रिस्तांव कोण जावन आसा. सुरवेले क्रिस्तांव कोण जावन आसले, कोण जेजूचो पाठलाव करनासले, जेजूक साक्ष दिवन आसले, तांकां हेर लोकांनी क्रिस्तांव म्हण घेवन आपयल्ले. अंत्योकांत पयले पटी क्रिस्तांव म्हण नांव पडलें कित्याक तेणी जेजूक साक्ष दिवन आसले. केवल आमी इगर्जेक वेता खुरीस घालता या फेस्तां करता त्या कारणा खातीर क्रिस्तांव न्ही आमी, क्रिस्तांचो पाठलाव केला मात्र. आनी थोड्या जाणां क्रिस्ताचे म्हणटात, क्रिस्ताचे म्हणल्यार अर्थ कितें ते बी बायबलांत आसा. आमी ऐकुया गलातकारांक बरयल्ले पत्रांत अवसर 5:20-4 सांगता, जी कोण क्रिस्ताची ताणें आपली कूड तिच्या वडण्याने आशा समेत खुर्सार मारला. कोण क्रिस्ताची ताणें आपली कूड तिच्या वडण्याने आशा समेत खुर्सार मारले मात ती क्रिस्ताची जावन आसा. केवल हांगासर आमी मागणें घेता बायबल वचता मागणें करता रितीर करता त्या खातीर म्हणणे. तशें थोडें सांगता हांव भावार्थी म्हणगे. भावार्थी म्हणल्यार कोण ते बी आसा. हेब्रां बरयल्ले पत्रांत असो 11:1 सांगता भावार्थ म्हणल्यार आमी भरोसो आसूं त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसना त्या संगते विशयान आमकां आसा ती खात्री. जेजून सांगला म्हाका पळय नासतना सत म्हणटा ते कितले भाग्य म्हूण घेवन. देव आसा, जेजू आसा, पवित्रत्म आसा ते आमकां दिसना जर तरी आमी सत मानतांव तर आमी भावार्थी. पूण जर तर म्हाका एक बाय हे जायची की ते खुरीस जायची या पिंतूर जायची आल्तार जायची इगर जायची या मंदीर या चापेल जायची ते आसला मात्र हांव मागणें करता असं दोळ्या दिसच्या वस्तूंचेर आमी भावार्थ दवरता जाला ती भावार्थी न्ही. देखूनच हाजे अर्थ आमी समजून घेया. केवळ देवाच्या पक्षांत असले मात्र पावना त्या पवित्रत्म्याच्या एकवटान जिवंक की आनी आमकां तसो पवित्रत्म आमकां आदार दिवन दिवं म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नवी आमी. प्रेज द लॉर्ड.